असेंब्लीचो आणि तुझे खुबशे विशय मांडले तुजे वास्कोचे सो सॅटिस्फॅक्टरी आन्सर मेळ्ळा तुका. पळय आयज विधानसभा भितर जे जेन्युअन इश्यूज आसलेले आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीचे त्या बाबतीन खुबशे प्रश्न हांवें थंय घातलेले आसात जे 0 आवर्साक आसूं या क्वेश्चन आवराक मेन इश्यू जो म्हाजो आसलो तो उदकाचो इश्यू आसलेलो जे आमचे मुरमुगांव आनसाड्याचे जे उदकाचो विशय आसा आनी ऑनरेबल मिनिस्टर सुभाष फळदेसायन एश्युअर केलेले आसा की विदिन नेक्स्ट 2 मंथ्स हो विशय आपण क्लियर करतलो. सद्या उदकाचो विशय आसलो तो उदक आमकां आतां सद्या सॅटिस्फॅक्टरी येता बट अजून पर्यंत एक वर ते 1.5 वर पर्यंत मेळटा आमकां. सो हो वाडोवन टायम आमकां एटलिस्ट 3 वरां ते 6 वरां मेळोवपाक लागून हांवें डिमांड घातलेलो आसा आनी म्हाका एश्युअर केलेलें आसा दिता म्हणून. त्याच बरोबर जो आमचो थंयसर पोल्युशन जाता जो बॉक्सायड एक डटी कार्गो थंयसर येता बथाचे जो 10 आनी 11 बथ आसलेलो हो सदांच थंयसर बरो ग्रीन कार्गो येतालो बट फर्स्ट टायम असो जालो की थंयसर बॉक्सायड येवपाक लागले. बॉक्सायड हो सदांच डीप सियान हँडल जातालो बट आयज फर्स्ट टायम तो आमच्या बथाचे 10 आनी 11 येयल्या कारणान आनी हो प्रायवेटायज जाल्लो आसा बथ आनी तो डेल्टा म्हणटा ताका दिल्लो आसा तो थंयसर मोनोपोली करपाक लागलेलो आसा आपली स्वताची दादागिरी करपाक लागलेलो आसा आनी असलो डटी कार्गो हाडून आख्खे कॉन्स्टिट्युन्सी भितर चड पोल्युशन जाल्लें आसा. ऑलरेडी आमकां ते कोल हँडलिंग जातात तेजें पोल्युशन आसा तें आसा तेजे भितर हे बाकीचे तेजे पेक्षा डटी कार्गो हाडून आनी पोल्युशन करपाक. सो होवूय प्रश्न मांडलेलो आसा. त्याच प्रमाणे आमचे लँड रेट्स जे मुरमुगांव तालुक्यान जे एक्चुअल पयलीं आसलेले ते आमचे 6,000 रुपया आसलेले वास्को सिटीक जावं या आख्खे सांकवाळे भितर तर आमचे 800 रुपया आसले ते डायरेक्टली 25,000चेर येयला. सो कॉमन मॅन जो आसा आमचो गोंयकार जो भाव आसा ताका जर जागो घेतलो फाल्यां सकाळी तेजो एक्चुअल रेट आसा प्लॉटाचो 15,000 रुपया पर स्क्वेअर मिटर बट ताका स्टॅम्प ड्युटी आनी रजिस्ट्रेशन हें आसा ते 25,000 रुपया पर स्क्वेअर मिटर प्रमाणे भरचो पडटा. सो अननेसेसरी ताका तो वेस्ट जाता. सो अशी खुबशे विशय आसलेले ते हांवें जे मांडलेले तेजेच भितर आनी एक विशय आसलेलो म्हणटा तो इम्पॉर्टंट विशय आसलेलो म्हणटा तो आतां आमचो हेजो जी नोटिसीस लोकांक काडपाक लागलेले आसा आमचे MPA आनी तो विशय आयज हांव मांडपाचो आसा कित्याक जे लोक ऑलरेडी 1972 थंय रावता आनी हे म्हाजें घर स्कीम जे गोव्हर्मेंटान इंट्रोड्यूस केल्या नंतर सुद्दां तांकां सगळ्यांक आतां इवेक्शन नोटिसीस धाडलेले आसा. सो हो विशय सुद्दां आयज हांव मांडपाचो आसा कित्याक हे खंय तरी म्हाका दिसता हे इनजस्टीस जे आसा पळय जेन्ना एक गोव्हर्मेंट म्हाजें घर योजना स्कीम लॉन्च करता तरी पासून ही दादागिरी जी आसा ती MPAची दादागिरी थंय चल्लेली आसा. आयज म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीत सगळ्यांक व्हडलो धोका आनी आमच्या लोकांच्या भितर खंय तरी भंय निर्माण जाल्लो आसा MPAक लागून बिकॉज MPA इज नॉट कॉर्डिनेटेड विथ द स्टेट गोव्हर्मेंट. आयज हो जागो जो MPAक दिल्लो आसा तो स्टेट गोव्हर्मेंटानूच दिल्लो आसा जेन्ना आमचो जागो तांकां दिल्लो आसा आनी तेच लोक MPA आतां आमच्या लोकांक भायर काडपाक. सो ह्या विशयाचेर सुद्दां आयज हांव मांडपाचो आसा. हे खुबशे जेन्युअन इश्यूज जे लोकांचे आसलेले तेजे बाबतीन हांवें उलयलेले आसा. त्याच प्रमाणे SIRाचेर काल हांवें कॉलिंग अटेन्शन हाडलें. व्हेरी इम्पॉर्टंट इश्यू आसलेलो SIRाचो कित्याक आमकां सगळ्यांक खबर आसता जे लोक एक्सपायर जाल्या उपरांत तेंची नांवां तशींच आसता आनी हे जेन्ना ते SIR जाले तेन्ना ऑलमोस्ट 26,000 लोक जे आसलेले ते डेथ आसलेले तेंची नांवां काडपाक मेळ्ळी. क्लीन जालो रोल. तेजे उपरांत डुप्लिकेशन नांवां आसलेली 2-3 स्टेटीन तेंची नांवां आसली तसले लोकांचे आमकां कॅन्सल करप म्हणल्यार तेंच्यांनी डिलीट केलेले आसा. म्हणजे जे परमनंटली शिफ्ट जाले कॉन्स्टिट्युन्सीनूच रावना ते वचून आनी खंय रावता हे गोंया भायर गेलेले आसा अशा लोकांची नांवां आसलेली. सो SIRा भितर हो रोल क्लीन जाल्लो आसा आनी अशें खंय तरी इंट्रोड्यूस करूंक जाय गोवा गोव्हर्मेंटान जो डेथ सर्टिफिकेट घेता ती डेथ सर्टिफिकेट खंय तरी इलेक्ट्रल रोलाक लिंक जावंक जाय जेच्या कारणान तेजे डायरेक्टली नांव डिलीट जातलें आनी गोवा वील बी द फर्स्ट स्टेट हो मॉडल यूज करपाक लागून एज अ पायलट प्रोजेक्ट हो स्टार्ट करूंक शकता. आनी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत म्हाका दिसता हे सिरियसली घेवन म्हाका दिसता हे जाग्यार घालतलो जेचे आमकां फुडें जो रोल येतलो हो क्लीन रोल आसतलो आनी हेचे भितर डुप्लिकेट वोटींग जावपाना आनी इट वील बी अ फ्री एंड फेअर इलेक्शन. ओके, तुमचे कितले डिलीट